आज नेत्रावळी पंचायती भितर ग्रामसभेचे आयोजन आशिल्ले आणि ह्या ग्रामसभे भितर एज अ पंच मेंबर म्हणून हांवें थोडे म्हजे पॉयंट्स फॉर अ रेझोल्युशना खातीर मांडिल्ले। ते पॉयंट्स जावन आशिल्ले की हांगची जे फॉरेस्ट नेत्रावळी फॉरेस्ट सँच्युरी आसा हातूंत भितर जे लोकल यूथ जे हांगा एम्प्लॉयमेंटाक आसा, जे डेली वेजीस आसा स्पेशली हांकां जो 410 जो डेली पेमेंट मेळटा तो सफिशियंट ना, कारण आज म्हारगाय खूब वाडिल्ली आसा आणि एक मनीस ह्या 410 ऑलमोस्ट म्हाका दिसता एक 10,000 जाता म्हयन्या, ह्या 10,000चे फॅमिली पोसप हे तांकां इम्पॉसिबल आसा। आणि हांगच्यान जर तर मडगांव सारकेल्या शहरांत वतलो जाल्यार 50-60 किलोमिटर अप एंड डावन ट्रॅव्हलिंग करून जो पेमेंट मेळटा तो तांकां तो उपयोगूच पडना। सो अशा वेळार हांगा जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांणी ताजो डेली वेजीस आसा तो वाडोवचो, हाजे एक रेझोल्युशन आमी मूव केल्ले। हे करपाचो मागचो मुद्दो इतलोच आसा की आज पळयलें जाल्यार 70 भागांक जे वायल्ड लायफ आसा त्या सायडीक जे डेली वर्कर्स जे वायल्ड लायफ हातूंत भितर जे कामाक वता तांकां पेमेंटाची रेट वेगळी आसा आणि नेत्रावळीचे जे लोक आसा तांचे खातीर वेगळी आसा। सो ही रेट वाडोवन जावची किंवा एक कॉमन रेट उरची हे आमचे रेझोल्युशन आशिल्ले। आमचे दुसरे हे आशिल्ले की जे 4-5 वर्सां हांगा काम करतात तांकां एक तर गव्हर्मेंटान सोसायटी अंडर तांकां घेवचे आणि तांकां कितें एक कन्फर्मेशन, कारण फिक्स कन्फर्मेशन सोसायटी अंडर तरी घेवचे, कित्याक आज ते इतले वर्स काम करून करून तांची वर्साय गेल्ली आसा। सो फाल्यां तांकां मुखाल्लो आपलो फ्युचरार तांकां कितें एक सेफ्टी काय ना ह्या जॉबाची। सो फाल्यां जर तर फॉरेस्टान जर तांकां घर बस म्हणलें जाल्यार ते घर बसपाचे। अशे वेळार एक सोसायटी अंडर तरी तांकां घेवचे आणि तांकां हे परमनंटली हो जॉब दिवचे अशें आमचे आशय आशिल्लो। दुसरी गजाल, आज जेन्ना फाटल्या दिसांनी गोवा फॉरवर्ड डेव्हलप गव्हर्मेंटाचे चेअरमॅन दिव्या राणे हिच्या हातूंतल्यान जे सफारीचे जे हांगा गाडयो भितर ट्युरिस्टांक घेवन वचपाचे ताचें इनॉग्रेशन जाल्लें आणि हातूंतल्यान आमकां दिशिल्लें की जे सफारी ज्यो गाडयो आसा ह्यो लोकल युथा कडल्यान घेतल्यो वतल्यो, पूण तेन्ना आमी टोटल डिसअपॉयंट जाली किंवा कितें ऑलरेडी फॉरेस्टानूच ह्यो गाडयो हाडिल्ल्यो आणि फक्त यूथ एम्प्लॉयमेंटाच्या नांवान फक्त एक ड्रायव्हर दवरलो तो 10,000 पेमेंटा। सो आमकां हे मान्य ना। आमकां जाय की आमचे लोकल्स जे भुरगे आसात तांच्यो गाडयो किंवा तांकां जर तांकां सफारीच जाय जाल्यार गव्हर्मेंटान तांकां लोन फॅसिलिटी प्रोवायड करची आणि तांकां ह्यो गाडयो घेवपाक मदत करची, जेणे करून एक 10-15-20, कारण आज पळयल्यार तुमी दुधसागरात आज 100 गाडयो कितल्योश्यो फॅमिली आपले पोट भरता। सो आज नेत्रावळी सारकेली वायल्ड लायफ सँच्युरी इतली सुंदर आसा, इतले थंय टुरिस्ट अट्रॅक्ट जावं शकता आणि मुखाल्ल्या हातूंत भितर बिझनेस फ्लोरिशूय जावं शकता। सो अशा वेळार जेन्ना हे लोकल्साच्या युथाच्या हातांत उरतले तेन्ना प्रत्येक फॅमिलीक जर तर आपली एक सफारी गाडी जर तर तांणी हांगा लायली जाल्यार तातूंतल्यान जे कितें ट्युरिस्टांक हार्ड वर्क करपाचें जे भाडें मेळटा प्लस एक लोकल युथूय तांचो एक थंय ड्रायव्हर म्हूण लागतलो। अशा हातूंतल्यान सेल्फ सस्टेन आमी नेत्रावळीचे जे लोकल्स आसा ते जावं शकता, कित्याक आयच्या टायमार जर तो पळयले किंवा ह्या लोकां कडेन जर उलय, इवन बाजारपेठ आसा कितें आसा ते म्हणटा जे टुरिस्ट हांगा येता कितले लोक येतात हांगा फक्त फॉरेस्टाक ताजे पयशे मेळटा, आमकां एज अ लोकल म्हणून इवन दुकानां हे आसा कोणाकूच ताजो फायदो जायना। ही रियलिटी आसा। भायर दाखयल्लें गेल्लें वता की नेत्रावळी ह्या टुरिस्टां खातीर लोकल्सां यूज जाता, पूण आयच्या हातूंत लोकल्सां झिरो हाजो फायदो जाता, कित्याक खंयचेच हांगा कोण हांगा यूज करना। सो जेन्ना ह्यो तरी जेन्ना सफारी गाडयो लोकांच्यो घेतल्यो वतल्यो तेन्ना प्रत्येक एक फॅमिलीक तरी एक फर्म एक हे उदरनिर्वाहाचो प्रश्न जातलो। ते तिसरें आमचें रेझोल्युशन आशिल्लें की आमी हांगा पळयलां की जे कामां आसतात क्लिनिंग ऑफ फॉरेस्ट किंवा बाकीची सगळी कामां हातूंत यूथ आसा तांकां भायले थोडे भायल्यान घेतात। लोकांक आज लोकल्स यूथ आज बेकार थंय बसून मूस मारतात, पूण भायले येवन हांगा काम करता आणि ह्या नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरीचे थोडे रिस्ट्रिक्शन आसतना युथाक थंय आपलो सेल्फ बिझनेसूय करपाक मेळना। अशा वेळार हो जो हांगा कितें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता डेली वेजीस किंवा कितें हाका टोटल हे पयलो प्रिफरन्स म्हणटा ह्या युथांक दिवचो, हे आमी आज थ्रू पंचायत थ्रू मांडला, जे सरकारा विथ रितसर रेझोल्युशन जावन फॉरवर्ड वतले। आनी हाजे पयलीं हे फक्त वाऱ्यार उलयल्लें गेल्लें आसा, रिटर्न खंयच ना, फक्त वाऱ्या वयल्यो खबऱ्यो केल्ल्यो आसा। सो आमी हे इनिशिएटीव घेतला, कारण स्पेशली जे नेत्रावळीचे वायल्ड लायफ सँच्युरीचे जे वार्ड येता ताजे ते वार्ड एज अ म्हजे पंच वार्ड जे वार्ड नंबर 2 हातूंत भितर ही जुरिस्डिक्शन येता। सो म्हाका दिसता म्हजे वार्डांतली जे यूथ आसा हांकां हो एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावचो। कितें दिसता की जेन्ना आमी पंचायतीच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल उलयता जाल्यार राखीक सेकंडर मेळना,
पण आयज जे राखीन गांवच्या खातीर जे आयज रेजोल्युशन मांडलें की सफारी ज्यो गाडयो आसा ज्यो घरा कडेन आसा त्यो गाडयो घेवच्यो आनी लोकांक जे इन्कम सोर्स जशें कुळ्यां जाता तशें हांगा जावचें. दुसरें म्हणल्यार जे कोण फॉरेस्टा भितर एम्प्लॉई आसा 5-5 वर्सां काम करणारे 3 वर्सां काम करणारे त्यांचो पेमेंट वाड आनी फिक्स नोकरी एक सोसायटीच्या अंडर. हे जेन्ना राखीन आयज हांगा ग्रामसभेक ठराव मांडलो एक्सेप्ट केलो काय जशें आमी म्हणलां की डेव्हलपमेंटाच्या कामा खातीर राखीचो जो प्रोजेक्ट आसा ताका सेकंडर ना म्हण कामां तशेंच फायल्यो पेंडींग दवरप हें जालां आयज काय वेगळें कितें चित्र आसा? आजूय बी हेंच जाल्लें. तेन्ना सेक्रेटरीन हें वाचून दाखयलें आनी प्रोपोजर ऑब्वियसली जेन्ना प्रोपोज हांवें केला सो प्रोपोजर हांव जालें विचारलें गेलें की सेकंडर कोण करता. कोणीच सेकंडर म्हणलें ना पूण सेक्रेटरी जो नवो सेक्रेटरी आयला तो वेल एज्युकेटेड आसा आनी ताका कायदे खबर आसा. सो ताणें सांगलें की जर तर हो लोकां खातीर आसा जर तर तुमी कोण हें करना जाल्यार आपूण अनामी असली म्हणून घालता. सो हाजें म्हाका दिसता की हातूंतल्यान सेक्रेटरीनूय एक बारीक पावल मुखार घेवला. कित्याक हांगा फक्त राजकारण चलता. प्रत्येक आज एक मनशाक सुद्दां ना इवन हे सरपंचाक सुद्दां जायना प्रोपोजर म्हजें नांव घाल हें म्हणपाची आज कापसतात ना. कित्याक तांकां लोक ते दिसनात. तांकां दिसता फक्त राखीचे प्रपोजल राखी क्रेडीट हेंच आज पंचायतीक चलना. ओवरऑल लोकांचो डेव्हलपमेंट सुद्दां जाय हाजो हाजो परिणाम आज पळयतले ह्या पंचायतीचे ग्रामसभे भितर मोजकेच लोक. कित्याक हे लोक आज तांचो ग्रामपंचायतीचेर ग्रामसभेचेर विश्वास गेल्लो आसा. कित्याक आज तांणी हांगा पळयल्लें आसा विथ प्रूफ पळयल्लें आसा की हांगा कशें लुबाडणूक चलता कशी गटारां गायब जाता कशी हांगा वेगळ्यो स्किमी ज्यो पर्सनल आपल्या लेवलार व्हरता आपल्याक घेता हे सगळे आज लोकांक फटयल्ले गेल्ले आसा. हे सगळे लोकांनी आज विथ प्रूफ पळयल्ले आसा. सो लोक ह्या हातूंतल्यान आनी जेन्ना कोण उलयला ताचेर कशें ताचेर राजकारण करता ताचेर फॉल्स केसीस कश्यो घालता कशें हॅरेसमेंट करता पुलिसाची कशी धाक दाखयता हेंय पळयल्लें आसा. सो लोक आज टोटल हातूंतल्यान विटलो आसा आनी लोकांनी आज सायडलायन केल्ली आसा. आनी दीस इज अ विसल ब्लोअर. हातूंतल्यान कळटा की लोक ओगी आसात पूण हाजो तसो न्ही. लोक आपले मनान लोकांक सगळें खबर आसा की आज हे हांगा स्पेशली नेत्रावळी किंवा हे सांग्याच्या वाठारान आज कितें चल्लां. सॅटिस्फॅक्शन आसा की गांवच्या हिता खातीर एक जो ठराव तुमी आयज मांडलो सेक्रेटरीन तरी त्याची जाण घेवन आयज हांव म्हणलें सॅटिस्फॅक्शन आसा. गांवच्या लोकांनी हेजेर नियाळ करचो की सरपंच गांवा खातीर आसता पूण हांगा पळयलें जाल्यार विरोधी काम जाता हें दिसता तुका? पळय एज अ पंच म्हणून म्हजी जबाबदारी आसा ज्या वार्डाच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिल्या किंवा ज्या म्हज्या गांवांक आसा तांचे खातीर जे सारखें काम आसा बरें काम आसा तेंच करपाचें. जरी तर म्हाका जाय आशिल्लें जाल्यार हांव म्हज्या हातूंतल्यान म्हजे लोक हाडटा आशिल्लें पूण हांवें आज कांयच केलें ना. हांवें रीतसर म्हजी जे रेजोल्युशन आसा तें आज व्हरून दिल्लें. हांवें कोणाकूच कांय इन्फ्लुयन्स केलें ना की तुमी येया कित्याक म्हाका विश्वास आशिल्लो जे हांवें करता हें गांवां खातीर करता आनी जर तर हें राजकारण करून हें फाटीं उडयता जाल्यारूय म्हाका पळोवपाक जाय आशिल्लें. पूण सेक्रेटरीन एक बरो स्टेप केलो जेन्ना एक सेकंडर अशा ज्या वायल्ड लायफ सँच्युरीच्या लोकां खातीर हो प्रश्न आशिल्लो ताचेर जर सेकंडरी करनात तेन्ना सेक्रेटरी म्हणटा तुमी कोण जर सेकंडर दिना जाल्यार आपूण तें अनामी असली बरयता. सो हाचेर म्हाका दिसता हे राजकारण लेवल आज खंय पावलां हें तुमी पळोवपाक जाय. थँक्यू.